म्हज्या मोगाळ बाबा भुणानो, आयचो विशय आमकां उगडास करून म्हणटा, मारये भाशेन दिसपट्ट्या जिवितान देवाच्यो खुणा ओळखुया. बाबा भुणानो, जेजू जावन आसा आमकां एक खुणा आनी जेजू दर दिसा आमचे लागीं खुणे वरवीं उलयता. आनी आमी जर आदलो कोरार उगडलो जाल्यार आमी पळयता आग पेट जावन आसली लोकांक खुणा देवाच्या आसण्याची. ह्या आग पेटेन हे 10 मानामेद घालून ही इस्रायल पोरसां वेताली. देव तांचे बरोबर आसतलो आनी दर दिसा देव तांचे लागीं वेगवेगळ्या मनशां वरवीं वेगवेगळ्या घोडिता वरवीं देव तांचे लागीं उलयतालो. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार आमकांय वेगवेगळ्यो खुणा दिश्टी पडटात. आमी मोटरसायकली घेवन भोंवता आनी रस्त्याचेर आमकां सिग्नल मेळटा, स्पीड लिमीट बोर्ड मेळटा, स्पीड ब्रेकर बोर्ड आमकां दिश्टी पडटात. ह्यो सगल्यो जावन आसा खुणा आमकां जांचे प्रमाणे आमी आमची मोटरसायकली चलोवन आमचे तशेंच दुसऱ्यांचें जिवीत आमी सुरक्षीत सांबाळूंक. बाबा भुणानो, जेन्ना ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करतालो उगडास येयलो एके घोडणेचो. टाय अ येलो रिबन टू एन ओक ट्री हें कांतार बाबा भुणानो 1971 ह्या वर्सा भायर सरलें. आनी हें कांतार कित्याक लागून भायर सरलें आनी ह्या कांतार बरोवपा फाटल्यान कारण कितें आसतलें? एक खूंय दारूण काळजाचो किरमिदोर आसतलो आनी ताका धरून बोणकोणीन जेलीन घातलेलो. आनी जेलीन घातल्या उपरांत थंयसर कांय वर्सां सारल्या उपरांत पिराचीत केल्या उपरांत आपल्या जिविताचेर नदर मारल्या उपरांत हो मनीस आपलें जिवीत बदलूंक वावुरता आनी खरेपणी तो आपलें जिवीत बदलता. आतां ताचे प्रेजावांतले सुटपाचे दीस लागीं पावलोले. थोडेच दिसांनी थोडेच तेंपान ताका सुटका मेळपाची आसतली आनी ताका भितरले भितर ताच्या काळजा मनान कितें तरी खातालें. ताका अशें दिसतालें जर तर हांव परत म्हज्या घरा गेलो जाल्यार म्हजी घरची म्हाका मानून घेतली मू. हांव आसा तसो ती म्हाका मानतली काय? हांवें येदे व्हडलें किर्म केलें, इतलीं वर्सां प्रेजावांत हांव आसलो, तांकां लॉस जाली आसतली, सगळे म्हज्या कुटुंबाक म्हजे फामिलीक बोटां दाखयता आसतली. असले परिस्थितीन ती म्हजो मोग करता काय? ती म्हाका आपणायतली काय? असले सोबार प्रस्न खूंय ताच्या काळजा मनान गळटाले. आनी भाव भुणानो, असले परिस्थितीन हो भाव आपल्या घरा कडेन एक चीट बरयता आनी चीट बरोवन तांकां असो संदेश दिता. तो म्हणटा, जरी तर तुमी खरेपणी म्हाका घेतात, जरी तर खरेपणी तुमी म्हाका बक्षिला जाल्यार आमच्या घरा भायल्यान एक झाड आसा. जर तर तुमी म्हाका मानून घेता, तुमी म्हाका बक्षिला जाल्यार म्हाका एक खुणा कशी ह्या झाडाक येल्लो रिबन बांदात. आनी जेन्ना हांव ते वाटेंतल्यान वेतलो ही येल्लो रिबनाची खुणा हांव पळयतलो ह्या झाडाक बांदलोली तेन्ना म्हाका खरेपणी गमतलें की तुमी म्हाका बक्षिला, तुमी म्हाका मानून घेतला. आनी भाव भुणानो, सुटकेचो दीस लागीं पावलो. त्या दिसा तो प्रेजावांतलो सुटलो आनी बसीन बसून आपल्या घरचे वाटेर तो आसतलो. आनी वाटेर घरा कडेन वेताना, घरा कडेन लागशीं पावतना तो ड्रायव्हराक अशें म्हणटा, म्हाका भिरांत दिसता पळोवंक त्या झाडाक. म्हज्या कुटुंबान म्हाका आपणायला, म्हाका बोगसणें दिला, हांव नको जाल्यार तूंच ते अमके सुवातेचेर राव आनी म्हाका सांग थंयसर अमकें झाड आसा, ह्या झाडाक एक येल्लो रिबन बांदलोलें आसा काय ना तें म्हाका सांग. आनी भाव भुणानो, बस थंयसर पावल्या उपरांत हो बस ड्रायव्हर ताका अशें म्हणटा, हांव तुका सांगना पूण तूंच पळय त्या झाडाक तांच्यांनी कितें करून दवरला तें. आनी भाव भुणानो, ताका स्विकार करपाची, आपणावपाची आनी बोगसणें दिवपाची खुणा कशी
एकूच येल्लो रिबन न्हय, पूण त्या झाडाक जायती रिबन बांदून दवरलेली आनी तांचे वरवीं एक खुणे वरवीं ह्या ताच्या कुटुंबान ताका दाखोळ केलें की ती ताचो मोग करतात, तांच्यांनी ताका बोगशिलो आनी ती ताका आसा तसो मानून घेवंक तयार आसात. बाबा भयणानो, आयज जेजू तुका आनी म्हाका खुणा. जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी आमची लागशिल्ली तयारी आमी सुरू केल्या आनी ह्या दिसांनी आमी घरा कडेन थोडी घोडे गोठो करतात, थोडी घोडे स्टार करतात. असली तयारी आमची चालू आसा. हो गोठो, हे स्टार एक खुणा आमच्या सोडवणदाराची. आमचो सोडवणदार आमचे मोदेकात जल्म घेतलो. ताका घेवंक आमची तयारी आमी अदीक बरे भाशेन करता. आयच्या वाचपांनी जर आमी नदर मारली जाल्यार आयचे पयले वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. थंयसर आमी आकाज राजाची खबर आमी आयकल्या. तो अशें म्हणटा, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. बाबा भयणानो, हो राजा देवा कडेन खुणा मागोंक फाटीं फुडें सरता. कित्याक तो फाटीं फुडें सरता? कित्याक तो जाणा आसलो देव आपूण जावन एक खुणा दितलो आसलो. आनी ह्या राजाची परिक्षा जाता तेन्ना तो म्हणटा, म्हाका देवाचेर विस्वास आनी बावार्थ आसा की देव आपूण जावन एक खुणा आमकां दितलो. आनी मुखार आमी आयकलां ते भाशेन तांच्यांनी अशें थंयसर आमकां मेळटा. एक चली गोरबेस जातली आनी त्या एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदे देव अशें नांव ताका ती दवरतली. ही खुणा बाबा भयणानो, इसायास प्रवादेचे तोणी देव भासायता. आमच्या चालत्या जिवितान बाबा भयणानो आमी भितर सरुया. आमच्या चालत्या जिवितान तुका आनी म्हाका वेगवेगळ्यो खुणा अनुभवूंक मेळटात. जेन्ना तुका कोणूय एक बरो सल्लो दिता, एक बरो एडवायस दिता, तुका एक खुणा ती तुज्याच जिविताचेर नदर घालूंक. तो बरो सल्लो, तो बरो एडवायस जर तुवें दुसऱ्या कडल्यान मानून घेतलोय जाल्यार तुका एक खुणा ती तुज्याच जिविताचेर नदर घालून तुजें जिवीत बदलूंक. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी नदर मारुया. सायबीण मांयक देवान वेंचून काडली. ही एक तिका खुणा जाली. देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडली. मोगाळ बाबा भयणानो, तुकाय आनी म्हाकाय देवान बावतिस्मा दिसा तावन वेंचून काडल्यान. कित्याक ती एक खुणा तुका आनी म्हाका की आमी सगलीं देवाची मोगाची भुरगीं. बावतिस्मा वरवीं देवान तुजेर आनी म्हजेर आपलो शिक्को मारून आपली आपणायलोली आमकां केल्यान. दुसरे सुवातेर आमी पळयता, जेन्ना देवान आंकवार मारयेक वेंचून काडली, तिका देवाची कृपा फावो जाली. जेन्ना बोडवो गाब्रियल तिचेशी येता आनी म्हणटा, नोमान कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुजे सवें आसा. सायबीण माय आमकां दुसरी खुणा दाखयता ती म्हळ्यार सायबीण माय कुरपेन बोल्लेली वस्तरी आनी ती कुरपेन बोल्लेली वस्तरी देखून कुरपेचें जिवीत ती जियेली. बावतिस्मा वरवीं देवाची कृपा आमकां मेळ्ळ्या आनी बाबा भयणानो, ही देवाची कृपा घेवन आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेता. पूण जायते पावटी मनीस अस्कोतायेक लागून आमी पातकान पडटा आनी मेळ्ळोली देवाची कृपा आमचे सरशिल्ली आमी ओगडायता. पूण आमकां आनीक एक देवाची खुणा म्हळ्यार संदान संस्कार, कोमसाराचो साक्रामेंत, जाचे वरवीं आमी आमचे पातकाचे बोगसणे मागता आनी नव्यान ह्या साक्रामेंता वरवीं देवाची कृपा आमकां फावो जाता. जाल्यार बाबा भयणानो, ही एक देवाची खुणा आमकां की आमी आमच्या जिवितान ती मानून घेवंक जाय. ती म्हळ्यार देव आपले कृपेन आमकां भरता. जेन्ना बोडवो गाब्रियल आंकवार मारयेक सांगता, तूं देवाची पुताची आवय जावपाची आसा, सायबीण मांयक हें मानून घेवंक मातशें अवघड जाता. कित्याक ती म्हणटा, म्हाका दादल्या लागीं
कसलोच संबोध ना. तर हे कशें घडटलें आनी बोडवो तिका सांगता, भिवू नाका म्हूण बोडवो तिका म्हणटा. मोगाळ बाबा भुणानो, ही एक खुणा आज बोडवो गाब्रियल सायबीण मांयक दिता. सायबीण मांयक म्हणटा, भियो नाका. आमच्या जिवितान बाबा भुणानो जायते पावटी आमी भियेता आनी आज बोडवो सायबीण मांयक कित्याक म्हणटा भिये नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव तिचे सवे आसा. आमी आमचे क्रिस्ती जिवी जियेतना आमी भिवूंक जायना, कित्याक देव आमचे बरोबर आसा. दर एका क्रिस्ती बाबा भयणा बरोबर देव आसा. तो आपले आसने आमकां वेगवेगळे तरेन तो आपले आसने आमकां दाखयता आनी हाका लागून तो म्हणटा भिवो नाका. मुखार जर आमी हे शुभ वर्तमान वाचले जाल्यार बोडवो गाब्रियल तिका म्हणटा भिवू नाका. उपरांत तिका म्हणटा आयक, तूं एका पुताक जल्म दितली. आनी सायबीण माय म्हणटा ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकोन, जा म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे. सायबीण माय देवाची येवजण, देवाची खोशी जिवितान मानून घेता. बाबा भुणानो, जे भाशेन सायबीण मायन देवाची खोशी जिवितान केली, ते भाशेन आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितान सदांच देवाची खोशी करूंक आमी वावरूंक जाय. जाल्यार देव आयज तुका आनी म्हाका ह्या नवेना वरवीं कसलो संदेश दिता गाय, कसल्यो खुणा आमच्या मुखार तो दवरता गाय. पयले सुवातेर बाबा भुणानो, देवाची खुणा म्हळ्यार जेन्ना तूं तुजें जिवीत मागणेचे बुन्यादीर बांदतलोय, तूं मागणें करतलोय, देवाचे आसने जिवितान अनुभवूंक पावतलोय. आमी पळयता सायबीण मायन आपलें जिवीत मागण्याचे बुन्यादीर बांदले. मागण्या वरवीं ती देवाक ओदीक लागीं आसली. मागणे खुणा तुजो आनी म्हजो संबंद देवा कडेन तीर आनी गोड करूंक. दुसरे सुवातेर बाबा भुणानो, जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक दिसा दिसपटे वाचतल्या, देवाची मोगाची खबर आमी वाचतल्या, देवाच्या मोगान आमी गिरेस्त जातल्या, ती एक खुणा आमकां देव आमचे लागीं दर दिसा आपल्या उतरा वरवीं उलयता. तिसरे सुवातेर जितले पावटी तूं मिसाचे बेटेन वांटो घेताय, जेजू उंड्या रुपान तुज्या काळजान येता आनी तुका सांगूंक सोदता की तो तुजे बरोबर आसा. तुज्या सुखान तुज्या दुखान तो वांटो घेता. ह्या दिसांनी आमी बागुओन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचे दाखोवणेंत आमी आसा आनी बागुओन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर घातली जाल्यार बाबा भुणानो, ताकाय एक आंच बोडवो मेळ्ळो. जे भाशेन आंकवार मारयेक बोडवो गाब्रियल मेळ्ळो, ते भाशेन बागुओन फ्रांसीस शावेराक इनास ते लॉयेला हो एक आंच बोडवो ताच्या जिवितान मेळ्ळो आनी ह्या आंच बोडव्यान ताचें आख्खें जिवीत बदल्लें. ताका म्हळें आख्खो संवसार जोडशी आनी तुजो आत्मो इबाडशी जाल्यार तुका कसलो आदाव. आनी बाबा भुणानो, जेन्ना बागुओन फ्रांसीस शावेर ही आज बोडव्या इनास लॉयलाची उतरां आयकता, ताचेर नियाळ करता आनी ती उतरां आपणावन संवसारी मोन सोडून दिता आनी तो देवाचें मोन आपणायता. इनास लॉयला जालो बागुओन फ्रांसीस शावेराक एक आंच बोडवो, एक खुणा जाचे वरवीं ताणें आपलें आख्खेंच जिवीत बदल्लें. आयजूय तुका आनी म्हाका बाबा भुणानो, मागणें देवाचें उतर मिसाची भेट जावन आसा. एक खुणा आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घालून देवाक ओदीक लागीं सरूंक. दुसरे सुवातेर बागुओन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारया. जे भाशेन बाबा भुणानो, सायबीण मायन म्हळें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जा म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे. आनी हें म्हणून सायबीण मायन देवाची खोशी जिवितान मानून घेतली. बागुओन फ्रांसीस शावेर ही देवाची खोशी आपल्या जिवितान मानून घेता आनी देवान आपल्याक विचून काडला आनी देवाची खबर आपणे वेगवेगळे स्वाताचेर वचून परगटूंक जाय. जेजूची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक जाय हें की तो मानून घेता आनी हें सगळें मानून घेवन वेगवेगळ्या स्वातांचेर वचून
ही देवाची बरी खबर तो जायत्या जाणांक परगोडटा. आमच्याय भारतांत तो आयलो, आमच्याय गोंयांत तो आयलो, वेगवेगळ्या स्वातांचेर भोंवलो आनी ताणें भावार्थ आमकां दिलो. देखून आमी म्हणटा आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय पूण भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या काळा वेलो. तर बाबा भयणानो, हे दोनूय संदेश आमच्या मनान दवरुया आनी आमी दुसऱ्यांक खुणा जावुया. देवाची खुणा तुका आनी म्हाका वेगवेगळे तरेन मेळूंक शकता. जेन्ना तूं कोणा कडेन उलयताय, जेन्ना तूं कोणायकूय एक बरो एडवायस दिताय, कोणूय निराशी आसा ताका तूं भेट करताय, कोणूय दुयेंत आसा, कोणूय संकोश्टाक सांपडला ताच्या आदाराक तूं वेताय, जाल्यार तूं जाताय जेजूचो रूपकार तुज्या बाबाक आनी तुजे भयणीक. आनी तुज्या रूपकारा वरवीं घोडे तो भाव ती भयण आपल्या जिवितान शांती आनी समाधान घोडे अनुभवूंक पावत. तर आयज ह्या नवेनान वांटो घेतना बाबा भयणानो, आमी एकामेकाक एक खुणा जावुया. आमी दुसऱ्यांक जेजूचो रूपकार जावुया आनी भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूची उर्बेवंत उतराची परगोटणारा जावंक भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमीच दुसऱ्यांक एक जेजूची खुणा जावंक ह्या पवित्र मिसान बापाची कृपा आनी गोटाय आमकां मागुया. आमेन.